stand by to move the private member's resolution. Should I say? Okay. Yes. This House resolves that the government makes provisions for ensuring all the assurances given on the floor of the House to be fulfilled with a guaranteed time frame to ensure accountability and prompt fulfillment. You can Yes. speak. Rao, सभागृह कसा? Okay. Speaker sir, आमकां आतां परस जावपायलें आनी as a legislator, Speaker sir, on the floor of the House, kidney dialysis unit, hospicio, ICU करपाक assurance dili 30 days in the first assembly session, last year monsoon session. Seafarers pension assurance dile permanent करपाक. Ladli Lakshmi 31st March assurance dile clear करपाक. Stadium, Fatorda Stadium जो Monte Cruza नावान extend करपाक assurance दिली आली. Speaker sir, as a legislator आमी घेताय, it is our privilege that we get assurances on the floor of the House, and we are privileged to have these assurances. आणि लोक जो चोयता ओ सरकारान ते assurances fulfill करपा जाय. So एशकोन जेन्ना हे functioning of the House जायना आणि assurances fulfill जायना आणि assurance committee आहा ती कांयच हेच घेना, मिटिंग्स ऑर्गनायज कोना, सगळ्यांगे assurances फॉलो अप करून कितें आहा त्यो सरकारा कडेन मांडना जाल्यार it could be a breach of our privileges, Speaker sir, as a legislator. आता इतल्योशो assurances ज्यो सगळ्यांक दिलो आय त्यो एक टायम फ्रेमान जावच्यो म्हणून म्हाका सदां हे हावजान एक क्लियरली एक डेट दिवपाची, एक डेडलायन दिवपाची, and how they are going to function, because the assurance committee is not functioning. Committee of privileges आहा आमगे जे आतां हे assurance जाय नाय फुलफील टायमार, सो प्रिविलेजीस ब्रीच जाताय. सो ते प्रिविलेज ब्रीच जाता त्यो कमिटी ऑफ प्रिविलेजीस आहा, ती कमिटी ऑफ प्रिविलेज ती फंक्शन जायना. सो जो लेजिस्लेटर आहा तेगे प्रिविलेज आहा मेटा मेळना ती कमिटी फंक्शन जायना. जे एश्युरन्सीस जाल्याय जाल नाय, कितू एश्युरन्सीस दिल्याय एक एक सेशनाचे, ते एश्युरन्स कमिटीन एक मांडावळ करपा जाय आनी बासाबास कोण बाबा कितू एश्युरन्स दिल्ल्यो गेल ते मनसून सेशनान, जावं त्यो ऑपोजिशन आल्यो जावं त्यो रुलींग आल्यो, कितल्यो गव्हर्मेंटान सरकारान केले. सो हे जायच ना, नथींग इज हॅपनिंग, द होल प्रोसेस इज अ फेलियर. सो आय थिंक स्पीकर सर वी नीड, हाउ आर वी गोइंग टू गो अहेड? I have mentioned just 4 or 5 assurances which were given to me, the major assurances which were given to me on the floor of the House. Additional is Digambar Kamdan Maksada in 2021 or 2020 kite stadium lagun geilli Monte Cruz Fatorda Stadium extend जावची म्हणून. So I think we need to have an assurance deadline की हे केन्ना fulfill जातल्यो, and जो I mention केले, especially the seafarers pension, we had specifically told, and I was told to move back my private members' resolution saying that it will be made permanent, not that it is going to be renewed for 3 years or 1 year. So this becomes a failure of assurances, as well as it could become also a breach of our privileges, Speaker sir. Thank you. Yes. Sri Vijay Sir. Speaker sir, assurance committee म्हणटा ती एक इंडियन लेजिस्लेटिव्ह सिस्टमान अकाउंटेबिलिटी आणि ट्रान्सपेरन्सी हाडपाक आदार करता. स्पीकर सर, गव्हर्नन्स आणि पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन हे एक कॉम्प्लेक्स इशू आनी ताजे खातीर मंत्री खुबदां अश्युरन्सां दितात. ही अश्युरन्सां कित्या खातीर आसूंक शकतात? ह्या अश्युरन्सां पॉलिसी चेंज आसूंक शकता, ह्या अश्युरन्सांनी इम्प्लिमेंटेशन आसूंक शकता, ओर फक्त इन्फॉर्मेशन दिवप आसूंक शकता. स्पीकर सर, इम्प्लिमेंटेशन आनी कितें अश्युरन्स कमिटीचें काम म्हणटा तें ट्रॅक करप आसता. एक कमिटमेंट दिल्या त्या रिजनेबल टायम फ्रेमान जातलें काय म्हणून. ओदोळ बाब रेजिनाल्डान कितें म्हणलें की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येवपाक जाय आनी तो ह्या टायम फ्रेमान येवंक जाय. स्पीकर सर, एश्युरन्स कमिटीचें एक्झॅक्ट फंक्शन तें एक्झॅक्ट फंक्शन की ही हॅज टू ट्रॅक द कमिटमेंट अँड इट्स फुलफिलमेंट विदीन अ रिजनेबल टायम फ्रेम. स्पीकर सर, अशी जर कमिटी ना जाली, एश्युरन्स कमिटीच जर ना जाली जाल्यार कितें जातलें? देर वील बी अ गॅप बिटवीन वॉट इज प्रॉमिस्ड अँड वॉट इज इम्प्लिमेंटेड. गॅप जातलें हातून. सगळी प्रॉमिस जातलें हांगा, आमी वतले आनी कांयच जावचें ना. म्हणटकर खंयचे कडेन कांय ना. येदो व्हडलो पयसो मोडून इतल्या लोकांक इनवॉल्व करून कितें फायदो जातलो? स्पीकर सर,
सो ताजे खातीर मंत्र्यांक अकाउंटेबल धरप आनीक गव्हर्नन्स डेफिसीट म्हणटा ते कमी करपा खातीर ही एश्युरन्स कमिटी म्हणटा तो एक टूल आसता आनी तो वापरूंक जाय आसता. स्पीकर सर, अश्युरन्स कमिटी म्हणटा ती एक प्रिंसिपल अकाउंटेबिलिटीचो, ट्रान्सपरन्सीचो आनी इफेक्टीव गव्हर्नन्स हे लोकशायेन हें चलोवपाक बरें जाय पडटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक खबर ना की रिजनल एश्युरन्स कमिटीचो चेअरमॅन म्हणून. कित्याक जर खबर आशिल्लें जाल्यार मंत्र्यांक सोडून सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर, बालरथ वर्कर जे पयलीं ताजे म्हऱ्यान सगळे येताले ते सगळे आतां ताजे म्हऱ्यान येवपाचे. तांकां खबर ना हो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन म्हणून. आनी ओगी आहा ह्या दिसांनी. हें जाला, कितें जाला, मातसो पावशेला. राव उलयता मरे. स्पीकर सर, चड कांय ना. स्पीकर सर, हांव एनावन्स करता गोंयचे जनतेक की हो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन म्हणून. आनी आमी आतां हाचे फुडें अश्युरन्सां जी दिल्या, फॉर एग्जाम्पल आतां एक अश्युरन्स मेळ्ळें आमकां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्टाचें की फुडल्या एसेंब्ली सेशना पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट येतलो. आतां हो आयलो ना जाल्यार हांवें कितें करप? हांवें हे एश्युरन्स कमिटी म्हऱ्यान वचप. आनी हो जर न्हिदलो जाल्यार मागीर हांवें कितें करप? स्पीकर सर, मागीर एसेंब्लीन काडप आनी तुमकां सांगप की एश्युरन्स कमिटी चलना, चियर लिडर सरकाराचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन आसूंक जायना. हांव म्हणना तो चियर लिडर म्हणून. जर जालें ना जाल्यार तो चियर लिडर जातलो आनी असल्या लोकांक करप ना. स्पीकर सर, आज अशें कितें आहा, खूब कमिटी आहा, PAC म्हणून आहा, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी. आज पब्लीक अकाउंट्स कमिटी म्हणटा कितें? इट्स एन ओवरसायट कमिटी. ओवरसायट कमिटी ऑन वॉट? ओवरसायट कमिटी ऑन द बजेट. बजेट म्हणटा ते फार्स काय कितें? अर्दूच पयशे मोडल्या आनी इतले पयशे सांगल्या काय कितें? हें पळोवपाक पब्लीक अकाउंट्स कमिटीचें काम आसता. स्पीकर सर, पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटी ते कितें आसता? हे पब्लीक अंडरटेकिंग कमिटीन CAG रिपोर्ट पळोवपाचो आसता. स्पीकर सर, रिपोर्ट प्रोड्यूस करूंक जाय ना. आनी हे जर रिपोर्ट येनात, हें हांव तुमकां कित्याक सांगता, तुमी हांचे सगळ्यांचे बॉस. हे जर डायरेक्ट केला ना. स्पीकर सर, पळय, ह्यो कमिटी एकदां वचून मिटींग जावंक ना. आनी ह्यो जर मिटींग जायना जाल्यार कितलीच स्कॅम म्हणून जी हांव बोवाळ मारता पळय ती जावपा नाशिल्ली. ह्यो जर कमिटी एक्टीव आशिल्ल्यो जाल्यार मंत्री स्कॅमां करतले, पूण कमिटी वॉचडॉग आसता. कमिटी काम करूंक जाय. स्पीकर सर, म्हणून हांव मागतां की आमदार म्हणून आमी क्वेश्चन घालूंक शकता. क्वेश्चन घालतकर कितें जाता? सरकार हालता, सरकार मुवमेंट करूंक लागता. सेशन जाता, सेशन जातकर मागीर कितें जाता? सगळें नॉर्मल जाता परतें. स्पीकर सर, बिटवीन द सेशन एश्युरन्स कमिटी, पब्लीक अकाउंट्स कमिटी, PUC कमिटी, पेटिशन कमिटी म्हणून आसलो, तो आलेश सिकर चेअरमॅन आसलो पयलो. पेटिशन कमिटी म्हणून तो हालयतालो सरकार. स्पीकर सर, त्या टायमार दिगंबर कामत CM आसतना पेटिशन कमिटी ताका कांयच दिवंक नाशिल्लें मदीं. स्पीकर सर, म्हणून अशें आसता की ह्यो कमिटी मातश्यो एक्टिवेट करपाक जाय. आनी एश्युरन्सीस गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आर बेसिकली एक्सटेंशन ऑफ द बजेट स्पीच. चीफ मिनिस्टराची बजेट स्पीच जाली आनी ताजे फुडें एश्युरन्सां जी दिली, these are assurances which are extension of the budget speech. In fact, Speaker sir, action taken report म्हणून जो आसता गेल्या बजेटाचो, तो that should include the list of assurances given by each of the minister on the floor of the house and the status of action taken. एश्युरन्सां दिवं की कूळ कायदो आहा, 20 वर्सां जालीं, सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय. एक्शन टेकन कितें? This should be there. एश्युरन्स दिवपाक इजी, आयचो दीस काडलो, पूण ताजेर एक्शन टेकन कितें जाता हाजेर अकाउंटेबिलिटी सरकाराची. स्पीकर सर, कळटा. म्हणटकर मुख्यमंत्री आज आपली डिफेन्स करता, तो घरा वता. हें काम मुख्यमंत्र्याचें न्ही. आज हांव ताका टार्गेट करना, आज हांव तुमकां टार्गेट करता. तुमी ह्यो कमिटी एक्टिवेट करा. आनी जर हे हय साहेबा जर पडले चड जाल्यार हांकां काडून उडया. वेन्झीक जावंक जाय एश्युरन्स कमिटी. करता का वेन्झीक? करा. म्हाका करचेंच ना तें. म्हाका बजेट कमिटी आसलो तो काडून उडयलो. बजेट कमिटी म्हणटी वन ऑफ द मोस्ट अनइम्पॉर्टंट कमिटीज. ते बजेट कमिटीनूच आमी इतल्यो मिटिंग्यो लायल्यो की हांचे ऑफिसर तरतरपाक लागले. तिनूच कमिटीचे चवथे मिटिंगेक हांव भायर. सो आय एम नॉट वॉन्टिंग टू बी अ कमिटी मेंबर एनीवेर, बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज तुमी तुमची ऑथॉरिटी दवरपा खातीर चड करून बिटवीन द सेशन्स ह्यो कमिटी तुमी जित्यो दवरपाक काम करा. श्री कार्लोस पेरेरा. Honorable Speaker,
I support this resolution of Captain Venzy Viegas for time frame for assurances. At assurances committee काम करना जाल्यार chairman busy हा जाल्यार chairman can say बाबा जायना मुकडे दुसऱ्या कोणाक घालपाचो. So speaker may just consider this. Now it will just time pass आणि काय जायना. Assurances made on the floor of the house should not be an opportunity कोणा tour घेवपाक. कित्याक रोकडे ऑफिसर कितें करतात हें करपा जाय थिंग चोया आनी टूर मारतात बेश्टे वयतात आनी येतात पशीम मोडटात आनी कांय जायना मागीर. थर्ड एस्पेक्ट आय वॉन्ट टू से इज आमचे सरकार हांव जाणा थर्ड पार्टी प्रॉब्लम जाता टायम फ्रेमान कितें काम करपाक प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक बट इफ यू पुल अप द सॉक्स आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगल्यार वी वील नॉट गिव यू एक्सटेंशन देर हॅज टू बी अ डेडलायन. एक्सटेंशन शूड बी रेअर केस. आज एक्सटेंशन परत परत जाता. सोड आमचे फायनान्शियल इयर नेक्स्ट इयर आनी थर्ड इयर पासून आमचें काम चालू आहा. सो दीस इज लायक अ रनिंग टॅप रनिंग मिटर which is costing the exchequer. So my respectful submission is that try to fix these time limits strictly and adhere to this. Shri Viresh Burkar. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Venzy Viegas of assurance in the house. Speaker sir, हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एश्युरन्स हांगा खूब दिता आनी मागीर वयता मागीर कोण कांय हें करिना. हांव मेंबर आसा स्पीकर सर हांव मेंबर आसा एश्युरन्स कमिटीचो बट रिसंटली एक मिटींग जाल्ली खंय नोव्हेंबरान एश्युरन्स कमिटीची म्हाका आपोव बसून ना म्हाका आपोवना म्हाका नोटीस दिवंक ना काय दिवंक ना म्हटल्यार कितें ऑपोजिशनाक खंय भायर दवरिल्लें आसा आमकां कमिटीचेर घातल्या आनी म्हाका नोटीस दिवंक ना म्हाका लेटर ना काय ना. सो स्पीकर सर हांगा कितें तरी हात मिलोवण्यो ही चालू आसा अशी दिसता कित्याक तुमकां सेटींग शब्द हें नाका म्हणटा न्हू. सो अंडरस्टँडींग आसा अशी दिसता कित्याक आमी येयले थंय आनी तुमकां एक क्वेश्चन केलो जावं चेअरमॅनाक क्वेश्चन केलो हें तांकां मातशें हर्ट जाता आसतलें ताका लागून तेंच्यांनी आपयत ना. ओके स्पीकर सर चड उलयना कित्याक एश्युरन्सीस आतां बाकीच्या कलिग्सान चडशें सांगलेलें आसा की एश्युरन्सीस आमचे घेयत ना सारके टायम टू टायम हेंच करिना. आमी खूब कितें कितें सांगता हांगा मिनिस्टर CM सगळे आमकां एश्युरन्स दिता मात ते एक्झिक्यूट जायना. पण समज आतां फुडें एक आयडिया दिता जी आयडिया खरें म्हटल्यार जे CMान घेवपाक जाय कित्याक तो म्हणटा आमकां सगळ्यांक सबका साथ सबका विकास म्हणटा नाल्यार ही आयडिया घेवपाक जाय की एक ॲप करपाचो एक एश्युरन्साचो ॲप करपाचो जो आमकां सगळ्यांक हावजान एश्युरन्स दिता तो एक ॲप करपाचो आनी त्या ॲपाचेर सगळी एश्युरन्स घालपाची आनी खंयची जाल्या खंयची जावंक ना तेजी रिपोर्ट कार्ड थंय ते त्या ॲपाचेर दवरपाचो. तें जाल्यारूच खंय ना खंय हें स्वयंपूर्ण आसा पळय तें जातलें स्वयंपूर्ण नाल्यार बेश्टेच सांगलें आनी थंय एश्युरन्स कमिटीन कांयच जायना एश्युरन्स दिना. सो हांगा एपान आमकां सगळ्यांक कळटलें की कोणाचें एश्युरन्स जें दिल्लें आसा तें जालां काय ना तें. सो हें CMान खरें म्हटल्यार इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी एश्युरन्स कमिटीच्या हेंच्या मेंबरान ताका सपोर्ट करपाक जाय. हांव ताका सपोर्ट करता की ॲप करचें आनी सगळ्यांची एश्युरन्स जी एश्युरन्स ह्या हावजान घालता ती ॲपाचेर घालुया आनी तेजेर टायम बॉन्ड म्हटल्यार कितले टायमान कंप्लीट करतले ते घालपाचे कंप्लिशन डेट सगळे घालुया. ओके थँक्यू. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Venzy Viegas. So जे हावजान एश्युरन्स दिता ती टायम बॉन्ड जावपाक जाय आनी हांव हें रेजोल्युशन सपोर्ट करता. Yes. Say Alex Lawrence. Alex Lawrence. Chairman. स्पीकर सर जायत जाण उलयले आनी टॉलरन्स लेवल म्हणटा ती हिंग दाखोवपाक गरज आहा. हांव कित्याक म्हणटा बिकॉज आय वॉज टॉकिंग टू लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी आय वॉज जस्ट टॉकिंग टू देम ते देर आर टू थिंग्स. वन हांवें जर तर मिटींग येयली ना जाल्यार तेणी कोणें म्हाका बरयलें ना घे म्हण. हांवें एक मिटींग येयल्ली एक मिनट राव मरे म्हाका उलय न्ही मरे तूं कांय आडयलें ना उलयत तो. सो स्पीकर सर हांवें मिटींग येयली ना जाल्यार म्हाका कितले क्रिटिसायज केला आय हॅव नो इश्यूज बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें म्हाका कोणें कांय बरयलें ना आपणाक एक एश्युरन्स घे म्हण. हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी रा अरे तूं उलय रे मागीर रे अरे म्हाका उलय न्ही मरे रा. Legislative Minister, I want to correct my colleague who is a senior colleague. Chairman does not have to be told. Chairman has to make meetings. He has to call the members. He has to decide. हे मातशें ताका सांगता स्पीकर सर. मातशें राव मरे म्हाका कावा कोनी. स्पीकर सर आय टोल्ड द लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी आमी एक मिटींग येयल्ली एक एश्युरन्स तुगे घेवपाक तें एश्युरन्स घेता आसतना हांवें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी सांगिल्लें बाबा यू सी वेदर डोंट टेक वन
take all assurances and we will call for a meeting. He made honorable member made a charge that I have not called anybody. Actually, it's a duty of the legislative secretary to call all the members of the committee. It is not my duty. It is his duty to go and tell all the fellows, because I just called for a meeting. The moment, second thing, the previous house precedence that the secretary gives the assurances to the assembly gives it to the committee. I have now instructed him, just take all the assurances on our own and bring it to the, give it to the committee, call for a meeting immediately and told him to go. Second thing, and mudpa garaz na, kona time na zalyar te घेवपा नाका, change कर mudpa garaz na. Clear instructions are there. And I told the legislative secretary, call for another meeting, take all the assurances. I had clearly told. And not only that, I had said call for another meeting and finish whatever assurances are there. Ask them. And I am very clear about my duties. And nobody has to tell me about my duties. So this is for him to tell. And even, and one more thing, good night mudpa naka. Good night, I am sogla mudle. Good night, ek dis soglan mudan jaye. Nothing is permanent. But what remains is the duty. Now second thing, I said, if I have failed, nobody has returned to me also why I said. Because if I fail, at least somebody should have reminded me. It is a duty, it is one's responsibility also, Speaker sir. That's why I said it. Yes, okay. Mantri. आम्ही हे आता रेझोल्युशन घेतला पळय ताजो अर्थ कितें जाणटो आमी रेजिनाल्डाक पावर दितात आनी काय ना आमी ताका पावरफुल करतात ताका आमी न्हिदेंतल्यान उठयला आनी ताका सांगला की बाबा ही पावर तुजी आनी सगळे म्हणटात की एश्युरन्स कमिटी एक्टिवेट जावपाक जाय म्हणजे रेजिनाल्ड फाल्यां जाय ताका आपयतलो यो समज कर म्हणून सगळे मंत्र्यांक बी करून पावर मेळटली फ्रेंड सगळे बरे आहा तेका मुगलाय फ्रेंड लिडर मुगलाय फ्रेंड तो मातशें न्हिदलो आहा ते मातशें ती उतर काडपा लाय कित्याक हांव न्हिदलो ना आनी म्हाका न्हिदपाक गरज ना आनी तेका म्हणपाक गरज ना हांव न्हिदलो आहा म्हणून ते मातशें काडपा लाय एक्सपांड करूं जाय. I rise to support the private member's resolution moved by Captain Venzy Viegas. Speaker sir, about the assurance committee. Akadista, what I remember that poile maga yaad korpak jay Speaker sir, Mukhyamantri ki GAD used to depute one person, one under secretary level officer, and they used to be there in that bureaucrat je bostay tinga boson astale, and they used to take down all the assurances. Tejnantar Speaker said from the gallery they used to send it to the chief secretary, and from the chief secretary Speaker said and the secretary legislature ye follow kotale. Currently I don't know whether now what ant pasole whether they are taking it down. Speaker sir, this is the most important right as a legislator. आज जोरीतोर आमी जे लोकाले प्रश्न जे तुमचे मुखार मांडटा मंत्री मुखार मांडटा आनी आमकां एक आश्वासन मेळटा की बाबा हें जातलें म्हणून, पूण स्पीकर सर जोरीतोर हे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाचे मनीस, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द चेअरमॅन ऑफ अ कमिटी ऑर एनीथिंग. स्पीकर सर, आय थिंक this is a very serious issue. There are several resolutions or several assurances given and there are follow-ups, and I think everyone has to be accountable, right, from the chief minister, ministers, MLAs, bureaucrats, and this accountability, Speaker sir, Jenna tu, you have got all these committees set up. Speaker sir, it is since you are the custodian, I request the Honorable Chief Minister, I request him that this has to be taken seriously, and if possible, I don't know whether it is possible, if it is in the rule book, I believe, or even if it is not in the rule book, the assurance committee chairman, it is better that it is from the opposition. Yes. Yes. Bring to effect that assurance is given in the House during any debate. There are words which are indicated as assurance. It is not only word assurance, but there are other words also which are there.
As Speaker, I would like to tell you as Minister, the Legislative Secretary, actually they remove every time and they send it to the different ministers. I don't know, I have received because I had asked one, I have received one. So let us make it a point that all assurance committees, the chairman can ask the assurances given in the floor of the House and call for a meeting. There is nothing wrong in that, Speaker, sir. Speaker, Sir, परत एकदा हांव एश्युरन्स कमिटी जी आहा पळय न्ही, अलेक्स लॉरेन्सो इज द चेअरमॅन, जेनिफर मोन्सेरात मेंबर, दिव्या राणे मेंबर, दिलायला लोबो, अंतानियो वाज, विरेश बोरकर आणि प्रवीण आर्लेकर हे 21 जाणांचे मेंबर आसा आणि हो चेअरमॅन आसा. ओके स्पीकर सर, द एश्युरन्स गिवन ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस are generally implemented without any loss of time by the government. The Legislature Secretary shall make necessary arrangement for cooling out the assurances, promises and undertaking from the proceedings of the House and sending the same to the respective department for its timely implementation. Rule 205 of the Rule of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly 1992 provides for the constitution of Committee of the Government Assurance consisting of not more than 7 members nominated by the Speaker in order to scrutinize the assurances, promises, undertaking, etc. given by ministers from the time to time on the floor of the House and report on to A. to extend to which such assurances, promises, undertakings, etc. have been implemented, and B. where implemented, whether such implementation has taken place within a minimum time necessary for the purpose. The Legislature Secretary shall look into this and take further necessary action for cooling out all assurance, promise, undertaking, etc. from the proceeding of the House, so that the same are sent to the respective department as the earliest, so that enable them to implement the same in the definite time frame. Speaker sir, हे जाले बाकीच्या सगळ्या एश्युरन्साच्या बद्दल. स्पीकर सर, जी एश्युरन्स म्हज्या बजेट स्पीचीन दिल्या ताजो म्हाका दिसता बाब वेन्झीन एक्शन टेकन रिपोर्ट जो एक्चुली हे जो आसलो तो कदाचित वाचूंक ना आसतलो आनी वाचला तेणी म्हटलो की हांव 34% मार्क घेवन पास जाला म्हणून. हांव 34% मार्क घेवन पास जावना. स्पीकर सर, हांव 95% मार्क घेवन पास जाला. हरशी न्हू ह्या रिपोर्टा प्रमाणे 95. हांव कित्याक सांगता तेंय सांगता तुका. हांव 95 म्हाका 34% पडोंक ना. हितून 3 गजाली आसा. काडून सारको वाच. आयज घरा कडेन आसा तुज्या कडेन, ती व्हरून थंयच उडोव नाका. काडून मातशी वाच ती. वाचल्या उपरांत तुका कळटलें. कारण दोतोर काल्लुसाक सांगपाची गरज ना, तो खूब वाचता. ओके, तुकाच सांगता हांव. तितूंतली एक पेज जी आहा पळय न्ही, हितूंतली एक पेज तेजेर आमी एक्चुली जो हें बरयला पळय न्ही, पर्सेंटेज चार्ट बरयला. ओके, हय. It is an total budget assurances given 170. हांव लास्ट इयरचे सांगता. ओके, process initiated and assurances implemented in the same financial year which is 58 म्हणजे 34.12%. तुम्ही जे 34% पास जालो म्हणटाले पळय न्ही, ते तुमी 34% हें धरले, तो गेलो हातोडेचो. ओके, दुसरें बी, it is a process initiated in the same financial year and assurances likely to be completed in the next financial year. बिल्डिंगेचो फावंडेशन स्टोन घातलो तो हांवें ह्या 58 धरूंक ना, तो 105 हितून 105 हितून वीच इज अ 61.76% आनी दोनूय काउंट कर वीच इज अ 95%. म्हणजे 105 आनी 58 कितली जाली आतां? 8 आनी 5 13 13 आनी 200 जाल मरे 105 ना, सारकें कॅल्क्युलेशन कर. 105 आनी 58 168 जाली. 170तली 168 सॉरी 8 आनी 5 13 ती 163 जाली. कन्फ्यूज करूं नाका. इट इज 163 जाली. ओके, उरली भितर नेक्स्ट सी, तेंय सांगता तुका. Process initiated in the same financial year and assurance is likely to be completed in the subsequent financial year which is 1 and assurance is dropped or not initiated. फक्त स जी आहा पळय इनिशिएटीव करूंक ना किंवा ती कदाचित म्हणजे वेगवेगळ्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिसिजना खातीर उरल्या, खंयची जाय जाल्यार ती काडूनय दाखयता. म्हणून एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही रे, हो पळोवंकूच ना काडून तुमी. फाटल्या बजेटाचो हो एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा, काडून पळय खंयसर पावला, कितल्या पर्सेंटेज काम खंयचें जालां तेज्या सहीत जे जे बजेटान सांगलां पळय तेज्या सगळो कॉलम चार्ट प्रत्येक एश्युरन्स दिला.
प्रत्येक कंप्लीट केल्या ती कंप्लिटेड म्हणून दिल्या, इन प्रोसेस आहा ती इन प्रोसेस म्हणून दिल्या. सगळ्या डिपार्टमेंटाची जितकी हांवें बजेटान सांगल्या तितकी. ओके, सो डॅट हेन्स फोर्थ माझे तर म्हणणें आसा की हांवें लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक आतां सांगलां वेगळो GADचो अंडर सेक्रेटरी बसोवपाची गरज ना, कारण तीच सगळे बरयतात. बेस्ट वे कंटिन्युअसली बरयता. लेजिस्लेचर एकदां असेंब्ली सोंपली काय तेंच्यांनी एश्युरन्सीस सगळी डिपार्टमेंट वायज काडपाची आनी सगळी एश्युरन्सीस जी आहा ती CS कडेन धाडून दिवपाची. चीफ सेक्रेटरी वील सेंड टू द कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी त्याच्या बरोबर टायम फ्रेमूय घालात. मंत्र्यान जर हांगा सांगलां की फुडल्या असेंब्लीक आमकां बील येवपाक जाय, बरेयात इन द नेक्स्ट असेंब्ली सेशन बील कोणाचें प्रॉमीस टू द लॉ मिनिस्टर, नॉट एग्रीकल्चर मिनिस्टर, दॅट वील गो टू द लॉ मिनिस्टर. जरी ते एग्रीकल्चर बील असलें आसत जाल्यार ते हांवें प्रॉमीस केलां हांगासर लॉ मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करतलो म्हणून. इट इज हीज ड्युटी. सो दॅट लॉ मिनिस्टरान इंट्रोड्यूस करपाक ताज्या ऑफिसाक वचपाक जाय. ताज्या ऑफिसान फुडल्या असेंब्ली पयलीं वचूंक ना आसत तांकां रिमायंडर धाड तुजें बील येवंक ना म्हणून. देन चेअरमॅन रोल जो आहा पळय न्ही तो चेअरमॅनाचो. चेअरमॅनान हाडून विचारूनय न्ही लॉ सेक्रेटरीक कित्याक जावंक ना काय म्हणून अजून. इट इज हीज ड्युटी. उरलेल्या मेंबरांचोय रायट आसा जी आपूण एश्युरन्सीस दिला जर आसत, जे कितें एश्युरन्सीस तेणी घेतला खंयचो आपलो पंप जावपाक जाय, हाड PWD सेक्रेटरीक आनी विचार कित्याक आजून आपलो हें जावंक ना काय म्हणून. ही वील आन्सर खंय पावला काय म्हणून, कित्याक उरला काय म्हणून. इवन दो उरलेल्या मेंबरांनी त्या कमिटी कडेन दिवं बाबा हांवें एश्युरन्स हे घेतलेले मिनिस्टरा कडेन, नॉट ओन्ली फ्रॉम द अपोजिशन बट फ्रॉम द रुलींग सायड ऑल्सो. तुवेंजूय जरी कितें घेतला आसत जाल्यार तेणी दिवचेलें एश्युरन्स कमिटीच्या चेअरमॅनाक मातशें आपलें पळया खंय पावला तें म्हणून. सो इट इज ड्युटी. आमी टायम बाउंड काम करता म्हणून तर हांवें सांगलें तुका 95% पास जालां. 95% म्हणून सांगता हांव की 95% ही पास जाल्लो आसा. जे तुमी 34% म्हणटाले पळय ते 34% न्हू. ओके, हय. स्पीकर सर, आमी ATR 22-23 तो सबमीट केला. त्या ती फाटलेय फावटी म्हणजे आमी पूर्ण बजेट दिनासतरी हो सबमीट केल्लो, पयले फावटी ATR दिल्लो आसा. तेंय सांगता तुमकां. त्या खातीर म्हाजें म्हणणें आसा की हें सगळें सांगल्या उपरांत बाब वेन्झी हांणी फाटीं घेवचें. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी निदान हे तरी फाटीं घेवंक जाय तेणी मिटिंगली, नाल्यार तो परत ना ना. स्पीकर सर तुमी आनी ताका हांगा निदान हे आतां आमचें काम न्ही. स्पीकर सर मुख्यमंत्री मातशें म्हाका उलोवपा दी. मुख्यमंत्री सगळें दाखयता. हांवें स्पेसिफीक सांगलो गेल ते फाटी मॉन्सून सेशनाक प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन घेयलें सीफेरर्सांचेर परमनंट करपाक. एश्युरन्स वय म्हणलें ताणें फाटीं घे परमनंट करपाक. ताणें काळी ती रिन्यू केली. म्हाका काबार करून दिया. ताणें काळी ती रिन्यू केली 3 वर्सांक. मॉन्सून सेशनाक हेल्थ मिनिस्टरान सांगलें 30 दिसां भितर तुका ICU जें आहा हॉस्पिसियो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तितून ICU फॉर किडनी डायलिसीस ते कॉमेस करून तितून एक स्पेशलायज्ड डॉक्टर आहा तो घालता म्हूण. तेजे फाटल्यान नेक्स्ट सेशना मुख्यमंत्रीन सांगलें तें घालता म्हूण. सो मागीर तुगेलो फातोर्डा स्टेडियम आहा. फातोर्डा स्टेडियमाचेर एश्युरन्स घेतलो आहा ती दिलो आहा की मॉन्ट दे क्रुजाच्या नांवाचेर एक स्टँड करचें. ह्यो बेजीक वस्तू आमचो तर इतली फॉलोअप करपाक एक टायम लिमीट सांगा न्ही. काम जालें ना. स्पीकर सर आतां ताका सांगलें हांवें. आतां ह्या जी सेशनाक जितकी दिल्या पळय न्हू ती तेकाय मदीं मदीं सेक्रेटरीक याद करपाक लाय. लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक धाडली काय ना ती. रेजिनल्डाकूय याद कर. मिटींग स्पेसिफीक सीफेरर्स आहा. स्पीकर 3 वर्सां रिन्यू केलो आहा. ती 3 वर्सां रिन्यू केली ती परमनंट करपाक जाय न्ही. दॅट वी कॅनॉट वेट फॉर 3 इयर्स. स्पीकर सर ताजे एक्सप्लेनेशन सुद्दां NRI डिपार्टमेंट जर तेणे एश्युरन्स कमिटीक घाली जाल्यार दितली. खंयचीय स्कीम जी आसा पळय न्ही ही सातत आमी ताका सांगलां. हांव ना म्हणना. आमी ताका सांगलां बट ऑलवेज जी स्कीम आहा पळय न्हू ती आतां DDSSY आमची स्कीम आहा दीन दयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना. इट इज एवरी इयर रिन्यूवल आसा. एवरी इयर रिन्यू करता. बट आमी तरी आतां गृह आधार एवरी इयर रिन्यू करता स्कीम. तेजो खंय तरी इन्कम लिमीट वाडटा, कोण तरी भायर येता, कोण तरी भितर वता, एड करीत आसता. आत्तां आमी ह्या स्किमीक त्या खातीर वयल्यान हे जे म्हणजे आमी NRIच्या अंतर्गत ज्या सीफेररांक स्कीम दिता म्हणजे जे सीफेरर म्हणून भायल्या कंट्रीन वचून मागीर येता आनी तांकां तेज्या उपरांत पेन्शन चालू करता एट द एज ऑफ 50 किंवा इफ ही इज अ मेडिकली अनफीट जर आसत जाल्यार आमी 2,500 रुपया दर म्हयन्याक सीफेररांक दिता. 2,500 दिना तुम्ही 85 दिता 2,000 त्या DDSYचे. अरे खंयचे जावं म्हणजे ते DDSSY येता म्हणजे
ते सोशल वेलफेअर बट पांयशी आहा स्किमीचे पांयशी ते चोय TDSS वाय स्कीम आमी जर आमी सगळे घुसपावून उडयता स्कीम परमनंट करपा तुय एश्युरन्स दिल्ली न्ही रेजोल्युशन फाट केले तेन्ना सांगपा जाता आशिल्लें न्ही की परमनंट करपा जायना स्पीकर सर ती आमी 2,500 नाका 2,000च घालया डायरेक्ट सोशल वेलफेअराकूच दिवया परत घुसपायता टॉपिक इज परमनंट करपाचें टॉपिक इज ICU डायलिसीस हाडपाची आता तो तेजेर ICUचेर पावलो हे 3 वस्तू सांगला तुवें 3 वस्तू सांगला स्पीकर सर हेर कितली एश्युरन्सीस दिलो ना फाटी घेवपाक ऑन द बेसीस ऑफ वॉट एश्युरन्स टायम फ्रेम आहा आता हेज्या फुडें तरी युरिबाप ऑपोजिशन लिडर तू तरी सांग तेका कितें आसता तें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी आनी तेज्या फुडें जायना एक म्हाका दिसता एक वाय ही इज रेजिंग दीस इश्यूज दिल्लीच्या सांगला घेवं नाका म्हणून जे अश्युरन्सीस आमकां हिंगा दिले लोकांगे इश्यू ते सी फेरर जावं मॉन्ट क्रुजागे नांव जावं हे लोकांगे इश्यू ही इज कन्सर्न्ड अबाउट इट बिकॉज ही वॉज अश्योर्ड What I'm talking is for everyone. एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता 10 मिनटां कितें 2 मिनटां स्पीकर सर म्हाका दिसता जे मुखेलमंत्रीन सांगला हे सिरियसली जावपाक जाय जे बाब वेन्झीन सांगला ते भाशेन And see, Yuri, Assurance Committee Chairman has left and gone. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक चेअरमॅन गेलो प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें फाटी घेता मरे फाटी घेना जाल्यार मागीर ते कितें कॉपरेट करता हय अरे फाटी हे तरी फाटी घे काय ना तू म्हाका एश्युरन्स दिता ह्या तुका सांगले त्यो पूण एक नेक्स्ट सेशन म्हळ्यार क्लियर करू यू आर नॉट गिविंग द टाइम फ्रेम व्हॉट इज द रेजोल्युशन द रेजोल्युशन इज गॅरंटीड टाइम फ्रेम स्पीकर सर तेका हेच कळना दिस इज द ड्युटी ऑफ सेक्रेटरी आता वयर बांधला ते ऑलरेडी प्रिविलेज ब्रीच जाल्लो आहा फाटी एक पाट घेना ना फाटी घेना सर फाटी घे म्हणून बट विल दे फाटी घेना पाट फाटी Speaker sir, घेना now तुका you एश्युरन्स put all the responsibility स्टेडियम on the नाव legislative secretary. सांग दोतोर कार्लोस स्पीकर सर दोतोर कार्लोस Speaker तुम्ही sir, सांगात तेका Speaker sir. इट इज द ड्युटी ऑफ सेक्रेटरी लेजिस्लेचर फाटी घेना न्ही बरें ना फाटी घेना हांव यू हॅव टू गिव वेन्झी वेगस आमचो ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता तांकां हो ठराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबे रावचें मान्य आसा ताणें उबे रावचें आणि एश्युरन्स घेवचा ना कोणा एश्युरन्स नाकाय आपल्याला अरे 1 2 3 5 जांकां मान्य ना ताणें उबे रावचें बेल मारूंक ना स्पीकर सर हां बेल मारूंक जाय मार तरी एक कोण भायर आला घेवन दी तेंक 17 शी रे बाबा विटयतात ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हो थाराव न्हयकारलो हो भायर पडले नो एश्युरन्सीस जाले आतां ते नो एश्युरन्सीस जाले बसून घेयात बसून घेयात नो एश्युरन्स बिल भायर पडला रेजोल्युशन सगळ्यांक निवेदन ना तुम्ही रॉंग केलें रॉंग जालें स्पीकर सर रॉंग केलें ना आमकां सी ही वॉज नॉट सॅटिस्फायड विथ द अश्युरन्स जालें तर कितें रॉंग सगळ्यांक एक निवेदन